28 booth-level officers (BLOs) have been replaced in Panji for political gain ahead of the upcoming Corporation of the City of Panji (CCP) elections. This appears to be a move to influence the vote bank. There are also reports that, with the help of the newly appointed BLOs, Minister is pressuring officials to include Nepali nationals as voters. Utpal Parrikar. अनेक जणांनी म्हाका फोन केले, कॉन्टॅक्ट केले रिपोर्टरांनी की पणजेन अचानक इतले BLO कित्याक काडून उडयले आनी चेंज केले. आनी प्रत्येकाक ही हो विचार आयिल्लो अशें मदींच पणजेनूच कित्याक जालें काय म्हणून हांवें सांगलें की प्रत्येकाक मेळून एक बायट टी किंवा कितें ताचेर उलोवच्या पेक्षा एक प्रेस घेवन ते एड्रेस केल्लें चड बरें जातलें. हातूंतल्यान म्हजे विचार पणजेकारां कडेन पावतले म्हणून मुद्दाम आज प्रेस घेवन सांगप ह्या विशयाचेर म्हणून तुमकां आपयला म्हणून धन्यवाद. जी 28 BLO मदींच काडप आनी नवे घालप ही नॉर्मल एडमिनिस्ट्रेटीव एक्शन अशें दिसना. ते आनी खंय जावंक ना, फक्त पणजे स्पेसिफीक जालें. जे डिपार्टमेंट हे सगळे करता हे पणजेचो सद्याचो आमदार आसा ताचे सकयल आसा, तो मिनिस्टर आसा. आनी हातूंत म्हणून अनेक जाणांक दुबाव येयला की कित्याक जाला. म्हाका कांय एक दुबाव ना. आय एम व्हेरी क्लियर. ज्या प्रमाणे गजाली आयकपाक येताल्यो हे कितें तरी इलेक्शन CCPचे येता आनी बिकॉज परफॉर्मन्स पणजेन इतले वर्सां कांय नाशिल्ली, त्या वेळार इलेक्शना पयलीं कशी तरी थोडी नांवां एड करप. खूब आयताले कोणाक नेपाली एड करपाक सोदताले म्हणून. ताळगांव बी खूब नेपाली सद्या वस्ती करता. तांकां भितर इलेक्ट्रल रोलान घालपाचे एटेम्प्ट्स खूब जाल्या. थोडी नांवांय भितर पावल्या NOC घेवन गोंयकारां कडल्यान. आनी हे सद्याचे ते पयलीं BLO आशिल्ले ते सारके स्क्रुटिनायज करताले. ते अनेक वर्सां हांगा काम करून आसा आनी ते सारके प्रोसिजर फॉलो करताले. आनी ते खंय तरी चेंज करपाक तातूंतल्यान तो प्रोसेस फुडें वचना म्हणून क्लियर कट पणजेन एक वोट बँक तयार करप. कित्याक मार्जिन्स आर स्मॉल. लास्ट टायम तो एका इंडिपेंडंटा कडेन फक्त 600 कितल्या मतांनी निवडून आयला. आनी म्हणून अशें जर नांवां एड जालीं जाल्यार तातूंतल्यान सिन्स मार्जिन्स आर स्मॉल सगळ्या पणजेकारांचो वोटाची किंमत शुन्य जातली. एक खंय तरी आपले वोट बँक करप आनी तातूंतल्यान निवडून येवप होच एक हेतू आसा असो म्हाका दिसता. नाजाल्यार दीस डजंट लूक लायक अ नॉर्मल एडमिनिस्ट्रेटीव एक्शन. फक्त पणजेनूच जाल्या ते सुद्दां ताचे डिपार्टमेंट. सो एवरीवन इज सस्पिशियस आनी म्हणून मिडियांतल्यानूय इतले प्रश्न येताले. सो आय एम व्हेरी क्लियर. वी विल बी मॉनिटरींग इट. I will write to the Mamletar, we will write to the State Election Commission की हे फक्त आधार कार्डा सुद्धा एक्चुअल आधार कार्डा सुद्धा बेटे फोटो येयल्या हे सारखे स्क्रुटिनायज जावंक जाय आनी मागीरूच इंडियन सिटीजन आसा आमचो रेसिडेंट आसा हे व्हेरीफाय जावनूच नांव एड जावंक जाय. वी विल बी मॉनिटरींग इट आनी लिगल एक्शन कितें घेवंक जाय ते वी आर कन्सल्टींग. हो एक मेन मुद्दो BLOचो आशिल्लो आनी म्हजो डिमांड आसा यू रिवर्स द ऑर्डर. एक्झिस्टींग BLO आशिल्ले ते बरें काम करताले. जे नवे घातले पळय आर व्हेरी नॉट एक्सपिरियन्स. ते नवेच जॉयन जाले गव्हर्मेंट सर्विसीन. सो दे वील बी अंडर प्रेशर. सो एक खंय तरी कंट्रोल आपल्या कडेन हाडप काय कितें अशें म्हाका दिसता. आनी हो प्रश्न सगळ्या रिपोर्टरांचेय तकलेन आसा म्हणून हो प्रश्न आयलो की 28 एकदम BLO कित्याक काडले. आनी हे एक सिरियस गजाल आसा. सो वील बी फॉलोईंग. वी विल बी रायटींग टू द ऑथॉरिटीज टू रिवर्स द डिसिजन आनी ना जाल्यार ही सगळी स्क्रुटिनी सारकी जावंक जाय. हो एक BLOचो विशय आसा. आनी आज मेयराचोय बर्थडे आसा अशें आयकलां म्हणून ताका बर्थडेच्यो शुभेच्छा. हे बर्थडे म्हणून ते कितें ताका ताळगांवची एक फील्ड उरपाक मेळ्ळें काय कितें एज अ गिफ्ट. आय एम शुअर ताणें सगळें पेपर वर्क बी केलां आसतलें. पण खंय तरी हे पोस्टार आपलो फायदो करपाक आसा हाची अजून एक भिरांत. मिरामार आपलो बंगलो भरून येता 14 मजली बिल्डींग येता आनी कोणाचे कशी कोणाक परमिशन मेळटा पणजे 14 मजली बिल्डींग बांदपाची. सो ताचोच एक भाग आसा. आय एम शुअर ताणें सगळे हे मॅनेज केले आसतले. म्हणजे म्हजे कडेन रिपोर्टर्स आयिल्ले तो फील्ड भरता. काल ताणें इज द फर्स्ट सिटीजन मेयर, इज द फर्स्ट सिटीजन ऑफ पणजे
ताणें फक्त ना बेटो आवाज करता अशें वचपाचें न्ही, शूड कम क्लियर की आपणें हे सगळे परमिशनां घेतल्या केन्ना घेतल्या, बेटोच बोवाळ घालता, दीस इज नॉट द आन्सर. मागीर कितें इलिगॅलिटी आसा लीगल कितें आसा सगळें ताणें फुडें दवरचें. आय एम शुअर ताणें सगळें पेपर वर्क केलां आसतलें, सगळे लोक सगळ्या जाग्यार पंचायतीन NGPDन आनी सगळ्या हातूंत तेच भरलेलें आसा. सो आय एम शुअर पेपर वर्क केलां आसतलें. पण एक खंय तरी आपल्याकूच फायदो करून घेवप आवट ऑफ द ऑफीस इज सर्वींग हाचें आनी एक उदाहरण आसा. म्हाज्या बरे कडेन हे 3 मुद्दे म्हाका मांडपाचे आशिल्ले. तुमचे कडेन प्रश्न आसा जाल्यार तुमी विचारा. एखाद्या बीजेपी सपोज करता बाबूशार आणि आज बीजेपी सरकारच त्यांना सपोर्ट मेळटा. हांव पयलींच्यान तेंच सांगता. तो क्लियर तो सगळे इलिगॅलिटीज करपाक हात दिला ताचेर टॉप जावंक जाय फ्रॉम डे वन एंड स्टेट. तुम्ही इलिगल वोटिंग म्हटलें म्हणजे कितलेशे आसा ना ते आमकां स्क्रुटिनी करून काडचें पडटलें, पण मोस्ट प्रोबेबली ते आतां करपाक एड करपाक हे चेंज जाता. सो आतां आमकां मॉनिटर करून पळोवचें पडटलें. आनी मोस्ट म्हाका दिसता की आमी फॉर्म 6 भरले वतले नांवां एड करपाक, ती कॅन्सल करपाक सारकी ना म्हणून फॉर्म 7 भरचो पडटा. तातूंत आमकां अडथळे निर्माण जातले अशें म्हाका काय दिसता, शंका आसा. ते मेनशेन कितें खाली सिटीजन आहा ते तर खुबशे दिल्या ना हे आयकपाक येता सगळ्यांक पयलीं मिरामार सायडीन रावता तांकां खबर आसा. दिल्या न्ही 1-2 केसीस म्हजे कडेन आसा, ते व्हेरीफाय करूंक जाय. ते आतां चड जातले काय कितें म्हणून असले स्टेप्स घेतल्या विच आर नॉट नॉर्मल रुटीन कशें दिसना. इट इज नॉट अ रुटीन एडमिनिस्ट्रेटीव. ते BLOन काडून नवे जे निकते रिक्रूट केल्ले लोक आसा तांकां एड केल्या. ते खंय तरी अंडर प्रेशर आसतले आनी खंय तरी कंट्रोल आपल्या कडेन घेवप हातूंत म्हाका दुबाव मारता. ते एक्चुअल कशें पॅन आवट जाता तें पळोवन मॉनिटर करून एक्शन घेवचें. स्टेट इलेक्शन कमिशनर म्हाका दिसता श्री हवालदार हे आतां सद्या आसा, तुमी तांकां मेळटले ना हांव पयलीं बरयतलो आनी मागीर ते फुडें घेवन वता ते गरज पडल्यार मेळून ते म्हजे जे हे आसा ड्रेन्स अबाउट ऑल दीस चेंजीस ते तांचे फुडें दवरतलो. पण तांचो रोला पयलीं म्हाका दिसता मामलेदाराक पयलीं करून म्हाका ऑफिशियली एक्सप्रेस करचें. पूण अशें नेपाली जे सिटीजन आसता दिवं येना तेच म्हणटा न्ही. सो आधार कार्डा जी जाता ती एक्चुअल ती वेबसायट आसा UI युनिवर्सल ID कितें AI ताचेर ती एक्चुअल व्हेरीफाय जावंक जाय. आनी एक्चुअल ते इंडियन आधार डजंट से द सिटीजनशीप, इट इज जस्ट द ID. सो सिटीजन आसा काय ना हाचो बर्डन करंट सिस्टमीन फॉर्म 7 आसा की हांवें फॉर्म भरचो पडटलो की ह्या मनशा कडेन इंडियन सिटीजन ना हाचें नांव डिलीट करूंक. आधार करपाक मेळटा. Aadhaar doesn't say citizen of India. Aadhaar is just the identity. For others, they can. तांचे 6 महिने इंडियन आसा NRI बी तशें जाल्यार 6 महिने प्रेझेंट दाखयल्यार आधार घेवंक शकता. बट ती आधारूच जेन्युइन आसा तो बेटी लायल्या आनी PLO कडल्यान ओके करून घेतल्या हय म्हणून ते सगळी स्क्रुटिनी जावंक जाय, म्हणून ते व्हेरीफाय जावंक जाय त्या वेबसायटींतल्यान आधार नंबर घेवन जेन्युइन आधार हे सगळी सेक्युरिटी दिवंक जाय हो म्हजो डिमांड आसा. बट हे आधाराची एक प्रिंट आवट लायल्या आनी ती पळोवन हाणें अप्रूव केला आनी ते सिस्टमीन वता. अप्रॉक्सिमेटली कितले आसा अशे ना नेपाळी पेन्जीम ऑर इन ताळगांव एरिया विजिबली खूब दिसता. इलेक्ट्रोलाक कितले आसा ते आमकां आतांच्यान मॉनिटर करून पळोवचें पडटलें. 1-2 अटेम्प्ट जाले म्हज्या कानार पडले, थोडे NOC घेवन घातले गेले. आतां तांचे एक्झॅक्ट सिटीजनशीप स्टेटस हो आमकां काडून पळोवचो पडटलो. थोडे आसूंक शकता सिटीजन आनी हांगाय खूब वर्सां रावूंक शकता. पण हे जी सडन चेंज जाल्या BLOची इज अ वरिसम हे नोईंग देअर पॉलिटिक्स. पूण कित्याक खातीर केलें तेका कोणाक नाका आशिल्लें कितें MLA नाका आशिल्लें MLAचें आयकलां आशिल्लें म्हणून आयकलां आशिल्लें ऑब्वियसली तूं म्हणजे हांवें आयकलां त्या प्रमाणे ट्रेमेंडस प्रेशर आशिल्लें नांवां एड करपाक. तांणी ना म्हटलें की स्क्रुटिनायज ताच्या चेंज केला. जे नवे आयल्या पळय तांकां एक्सपिरियन्स ना, थोडे जाण 6 म्हयन्या पयलीं जॉयन जाले, 2 वर्सां पयलीं जॉयन जाले. सो ऑब्वियसली दे वील बी अंडर प्रेशर. आतां आशिल्लें ते म्हाका तांचेर एक्सप्रेशन कास्ट करपाचें ना, पण ऑब्वियसली दे आर नॉट एक्सपिरियन्स. दे मे नॉट बी एबल टू सस्टेन प्रेशर फ्रॉम अ मिनिस्टर अँड द कंट्रोल मायट एंड अप विथ पीपल हू आर वर्किंग विथ द मिनिस्टर.
आतां आशिल्ले ते भायर सिनियर आशिल्ले दिसता हे खूप वर्सांच्यान आसा when even he contested election हेच लोक आसा. So there was no requirement other than if you have this. It's not a standard कितें फूल गोंयभर जाला. ते पणजेकारूच आसता म्हणूनच झालं एज फार एज आता मे बी करत टू शो दॅट सगळीकडे झालं पण इमिजिएट एक्शन जालें ती पणजे आनी ताच्या खातीर सगळ्यांक दुबाव आयला इन्क्लुडींग रिपोर्टर्स म्हाका एक 5 रिपोर्टरांनी फोन केलो की एक कितें चल्लां. सो हांवें एका मिडिया कडेन उलयलेलो सुद्दां कांय दीस हिंदीन माज आसा ताका लागून पणजेकाराच्या वोटाक काय किंमत उरची ना कित्याक वोट बँक जाली एकदां की दॅट वील डिसायड द विनर. बिकॉज जनरली वोट कशें पडटले ते थंय पडटले थोडे पार्टी लायन्सान आसतले थोड्यांक जी परफॉर्मन्स ना म्हणून मेळटली पण ताचेर एज खंयच्यान मेळटले. जर अशे वोटर्स आयले ते कॅन मॅनिप्युलेट ते एक पणजे वॉज अ वन कॉन्स्टिट्युएन्सी गोंयान ते वोट बँक अशें ना हांव मोठी डोंगर ना कळ्ळें तशें कितें तरी तयार करप ते कितें करून अशें म्हाका दिसता. ताच्या खातीर हे जस्ट बिफोर इलेक्शन्स फुडल्या वर्सा CCP इलेक्शन जातलें ताच्या पयलीं प्रत्येक बुथार 30 नांवां घालपाक मेळ्ळीं जाल्यार द रिजल्ट कॅन चेंज. आनी हातूंत खंय तरी ताचो फियर दिसता की पणजेन ताका जो परफॉर्मन्स ना म्हणून बॅकलॅश येता तो हो हातूंतल्यानूच दिसता. आयज भितर BJP गव्हर्मेंट आसून इतली इव्हिएम चालू आसा तुमी कशें भितर सरकार नाका गव्हर्मेंट सपोर्ट करता मुख्यमंत्री करता आसतले हांव केन्नाच म्हणटा मुख्यमंत्री शूड ट्रॅक बी पण करूंक ना. माय फादर वॉज द चीफ मिनिस्टर होच अशें नाका तें करता म्हणून ताका काडिल्लो मिनिस्ट्रींतल्यान आनी एट द कॉस्ट ऑफ लुजींग गव्हर्मेंट आनी तेन्ना परत गव्हर्मेंट केन्ना जातलें हाचें कोणाक खबर नासता. 7 वर्सां लागली परत जावपाक. आतां तसो काय भंय ना पण तरी सुद्दां अशें अलाव चल्लां हाचेर खुबश्या लोकांक हें दिसता. ताळगांव ते आतां वॉटशेर जाला पळय ते वयर डोंगर कातरला म्हणूनच जाला. सो हें सगळें चल्लां न्ही.